The Goa Liberation Day is celebrated on 19th of December to mark the success of Operation Vijay, undertaken by the Indian Army to liberate the state from the 450-year-long Portuguese rule in 1961. The state has been witnessing growth post the liberation. The GSDP has increased by 33% in the last 20 years, and the per capita income has gone up by 30% in the same period, Sawant said. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. राज्य आपल्या नैसर्गिक सौंदर्या खातीर पुराय जगात फामाद आसा आनी म्हणूनच तर ह्या गोंय राज्याचे सैम राखून दवरपा खातीर आमी येता त्या 2050च्या पयलीं झिरो कार्बन इमिशन हो टॅग दिवपा खातीर म्हजें सरकार नियोजनबद्ध काम करीत आसा. समेस्त लोकांनी आनी गोंयकारांनी सुद्दां ह्या चळवळीत वांटो घेवचो. तुमचोय वांटो खूब म्हत्वाचो आसा. तुमी सगळ्यांनी जर सहकार्य केलें जाल्यार आमी म्हणटा की कार्बन इमिशनचो टॅग 2050च्याच पयलीं गोंय सरकार मेळोवपाक शकतलें. आव्हान करता की सगळ्यांनी हितून वांटेकारी जावचें. येरादारीचे विकसीत करता आसतना म्हज्या सरकारान पर्यावरणाची जतनाय घेतल्या आनी 51 अश्यो प्रगत इलेक्ट्रिकल बसीस सुरू केल्या. राज्यांत इलेक्ट्रिकल व्हेकलचो वापर करपाचें प्राधान्य दिवप, व्हडा प्रमाणात चार्जिंग स्टेशन निर्माण करप, पर्यायी इंधन म्हणून ग्रीन एनर्जीचो अवलंब करप ह्या खातीर आवश्यक ती पावलां म्हज्या सरकारान मांडल्या आनी ताची दखल माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी घेतल्या. आमी पळयता की राज्यांत वेगवेगळे उद्योग येवचे म्हणून गोवा स्टार्टअप पॉलिसी आसतली, एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट पॉलिसी आसतली, IT पॉलिसी आसतली, इन्व्हेस्टमेंट पॉलिसी आसतली, इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशनल बोर्ड ह्या सगळ्याच्या माध्यमांतल्यान इज ऑफ डुईंग द बिझनेस हाच्या खातीर वेगवेगळ्यो गजाली सरकार सातत्यात करीत आसा. आनी म्हणून तर आमी हो बिझनेस फुडें व्हरता आसतना एकंदर जवळपास 15,646 कोटीची नवीन गुंतवणूक राज्यांत जाल्या. जवळपास 40,000 लोकांक नवीन रोजगाराच्यो संदी निर्माण करपाचें सरकारान थारायलां. ह्या अशा पद्दतीच्या इन्व्हेस्टमेंटांतल्यान ह्योय संदी गोंयकारां खातीर उपलब्ध जातल्यो. तुवें पेडणे हांगासर जावपी इलेक्ट्रॉनीक मॅन्युफॅक्चरींग क्लस्टर्स आनी मार्मागुआ तालुक्यांत जावपी कोंकण मरीटायम क्लस्टर्स हातूंतल्यान गोंयाक उज्वल भविश्य जावन आसा. भलायकेच्या मळाचेर आमी पळयता की दर्जेदार सेवा दिवपाचे खातीर आमी कटिबद्ध आसा. म्हणून गोवा महाविद्यालयांतले जवळपास सुपर स्पेशालिटी हॉस्पिटल पासून डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स हांगासर वेगवेगळ्यो भलायकी सेवा सातत्यात आमी दिता. सामाजीक सुरक्षा आसूनी किंवा दिव्यांग समावेशक वातावरण निर्माण करपाचो हेतू आसूनी गोंय राज्यान ह्या क्षेत्रात एक आदर्श प्रस्थापीत केला. आनी म्हणून तर ज्येष्ठ नागरीक, निराधार महिला आनी दिव्यांगजन जवळपास 1,40,000 लाभार्थ्यांक आमी हाचो फायदो मेळोवन दिता. दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजनेचो फायदो मेळोवन दिता. आनी त्याच बरोबर जवळपास आमच्या गृहिणीक आधार दिवपा खातीर 1,33,000 माता भगिनीक आमी जवळपास गृह आधार योजनेचोय फायदो मेळोवन दिता. आनी हो रेग्युलर मंथली तांच्या पर्यंत पावपाचो सरकार प्रयत्न करत आसा. दिव्यांग व्यक्तीच्या भितर प्रचंड प्रतिभा आसता आनी ह्या प्रतिभेक व्यासपीठ दिवन समाजात त्यांच्या बद्दल समावेशक प्रवृत्ती वाडोवची ही चालीक लावपा खातीर फाटल्या वर्सा आमी पर्पल फेस्ट ऑर्गनायज केलें आनी पुराय देशात हाची तोखणाय केली. म्हणजे प्रधानमंत्र्यांनी हाची तोखणाय केली. देशभरांतल्यान वेगवेगळे दिव्यांगजन भाव भयणी आनी सगळे ऑर्गनायझेशन्स हातूंत काम करपी गोंयांत आयले. ह्या फावटी आमी इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवल्स गोंयांत ऑर्गनायज करून अशा पद्दतींतल्या सगळ्या दिव्यांगजन भाव भयणीक एक इन्क्लुझीव डेव्हलपमेंट करपाच्या अनुसार फुडें हाडीत आसा. गोंय सरकारचे स्वयंपूर्ण 2 गोवा हे मिशन स्किलिंग, रिस्किलिंग, अपस्किलिंग हो सरकारचो मुळावो मंत्र घेवन फुडें वचत आसा. म्हणून तर वेगवेगळ्या सरकारी खात्यांतल्यान स्किलिंग, रिस्किलिंग आनी अपस्किलिंग करपाच्या ग्रामपंचायत तालुका लेवलाचेर वेगवेगळ्या स्किल डेव्हलपमेंट सेंटर आसतले किंवा वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटांतल्यान हें काम सुरवात आसा. आनी निश्चितच रित्या आमच्या महिला आनी युवा शक्तीक स्किलिंग आनी रिस्किलिंग करपा खातीर आमचो सातत्यात प्रयत्न आसतलो. हाजोच एक भाग म्हणून आमी एप्रेंटिसशीप 15% प्रत्येक खात्यात आसतले किंवा प्रत्येक प्रायवेट सेक्टरात आसतले. 15% एप्रेंटिसशीप घेवपाचें कंपल्सरी केलें आनी तातूंतल्यान जवळपास 20,000 एप्रेंटिसशिपाच्यो संद्यो गोंयांत उपलब्ध करून दिल्यो. सांगपाक खूब खोस भोगता. खूब मोठ्या प्रमाणात तरणाटे गव्हर्मेंटात आनी प्रायवेट सेक्टरातूय जॉईन जाल्या. एक बऱ्या पद्दतीचो वर्क कल्चर आज गोंयांत डेव्हलप जायत आसा. एक स्किल मॅनपावर जेका आमी म्हणटा स्किल मॅन फोर्स ही गोंयांत तयार आसा. आनी त्याच नुसार आमी नवीन नोकऱ्यो ज्यो भरती करतले त्या सगळ्या नवीन नोकऱ्याक एक तर एक्सपिरियन्स सर्टिफिकेट किंवा एप्रेंटिसशीप सर्टिफिकेट प्रायवेटातली किंवा गव्हर्मेंटातली ही कंपल्सरी आसतली. आनी त्यानुसार सरकारान नोटिफिकेशनूय काडलां.
म्हणजे सरकारात फेलोशिप ही कार्यावळ सुरू केल्या आणि फेलोशिप ह्या कार्यावळीनुसार भुरग्यांचो टॅलंट वो सरकारांतल्या विविध खात्यांनी आमी उपयोगात करून हाडटा. गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशनचे काम रोखडेच सुरवात जातले आणि पहिली एडवर्टायजमेंट आमी म्हणटा की ट्रान्सपरंट पद्दतीत सरकारी नोकऱ्यो सगळ्या भुरग्यांच्या टॅलंटा खातीर मेळच्यो म्हणून नव्यान तेजी भरती सुरवात जावपाची रोखडीच ताजी एडवर्टायजमेंट येवपाची आसा. स्वयंपूर्ण गोंयच्या अंतर्गत आमी वेगवेगळ्यो कार्यावळी ज्यो सुरवात केल्यो तेजोच एक भाग म्हणून आमी स्वयंपूर्ण ई चतुर्थी बाजार सुरवात केलो. ताका खूब बरो प्रतिसाद सातत्यात मेळ्ळो. आमी आतां नव्यान स्वयंपूर्ण ई बाजार सुरवात केल्या. गांवांतल्यान ज्यो आमच्यो महिला भगिनी आसतले, सेल्फ हेल्प ग्रूप आसतले, गांवचे तरणाटे आसतले, आपलो वेगवेगळो फूड प्रॉडक्ट आसतलो, आर्टिजनचो प्रॉडक्ट आसतलो जो तयार करता त्या तयार मार्केट मेळोवन दिवपा खातीर एमेझॉन, फ्लिपकार्ट ह्याच धर्तीचेर तांकां पुराय डिजिटल मार्केट किंवा ई कॉमर्स प्लॅटफॉर्म मेळोवन दिवपा खातीर आनी तेंच्यांनी तयार केल्लो प्रॉडक्ट गोंयांत न्ही तर पुराय भारत देशांत मेळोवन दिवपा खातीर आमचे कॉमन सिटीजन सर्वीस सेंटर, स्वयंपूर्ण मित्र पंचायती हांच्या सगळ्यांच्या मार्फत 500 पेक्षा चड सेल्फ हेल्प ग्रूप आनी महिला भगिनींक आमी ट्रेनिंग दिवपाक शकले. तांकां पॅकिंग आसतलें, तेंचे लायसनिंग आसतलें, हें सगळें करून तांकां एक बऱ्या पद्दतीचो मार्केट पुराय गोंयांतल्यान पयलेच फावटी एसएचजींक अशा पद्दतीचें ई मार्केट मेळोवन दिवपा खातीर आमी यशस्वी जाल्या. आयज हांगा सन्मानीत जावपी सगळे सरकारी कर्मचारी आसतले, समाजात उल्लेख केल्ले वेगवेगळ्या कामात जेंकां काम केलें त्या सगळ्या जाणांक आज जे अवॉर्ड मेळटले तांकांय हांव खूब उणीत परबी भेटयता. गोंयच्या उदरगतीत जरी सगळ्यांक हांगासर आमी अवॉर्ड दिवपाक शकले नासत, वेगवेगळ्या क्षेत्रा खाली गोंयचें नांव जें व्हड करीत आसा अशा सगळ्या जाणांक हांव परत एकदां म्हणजे उणीत परबी भेटयता. गोंय राज्यांत ज्यो नॅशनल गेम्स घडोवन आयल्यो त्या नॅशनल गेम्स ज्यांच्यांनी मॅडल्स मेळयले त्या सगळ्या भुरग्यांक हांव परत एकदां उणीत परबी भेटयता. आनी ही गोमंत भुमी ह्या फिरंगी राजसत्तेच्या जुलमी जोमखंडींतल्यान मुक्त जावपा खातीर प्राणपणान लढलेल्या सगळ्या प्रसंगी आपल्या प्राणाची आहुती दिल्ली म्हणजे बाळाराया मापारी पासून काका लवंदे पर्यंत असे कितलेशेच जाण फुडारी आसतले ज्यांच्यांनी आपल्या प्राणाची आहुती दिली. ज्ञात अज्ञात अशा सगळ्या स्वतंत्र सेनानीक आमचे सरकार सातत्यात म्हणजे आपल्या परीत आदर व्यक्त करता. आपल्या परीत आमी त्यांचो सदोदीत मान राखता आनी म्हणून तर पत्रादेवीचें स्मारक हेंय जाता तितके बेगीन पुराय जावपाचें आसा. हिरवे गुरुजींचें स्मारक आनी बाकीचीं सगळीं स्मारकां जाता तितकी पुराय करपा खातीर आमी कटिबद्ध आसा. निश्चित रित्या माननीय मोदीजीची संकल्पना विकसीत भारत 2047 फुडल्या 25 वर्सांक हो भारत देश विकसीत जायत आसतना, नव भारत निर्माण जायत आसतना आमचें गोंय सुद्दां फाटीं उरचें न्ही, खंयच्याच क्षेत्रांत आमी फाटीं उरचें न्ही. म्हणून परत एकदां नारी शक्ती, युवा शक्ती, किसान शक्ती आणि त्याच बरोबर गरीब कल्याण ह्या सारकिल्या ह्या 4 पिलरांत घेवन आमी सगळ्यांनी जर काम केलें आसत जाल्यार निश्चित विकसीत भारताच्या बरोबर विकसीत गोंय जावपा खातीर, स्वयंपूर्ण गोंय जावपा खातीर, भांगराळें गोंय जावपा खातीर आमी सगळे जाण वावरुया इतकें तुमच्या कडेन मागता. आनी निमाणी सुवातीचेर हांव आमच्या ह्या संस्कृतीतील विश्व बंधुत्वाची प्रार्थना करून म्हणजेच सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःख भागवेत. ओम शांती शांती शांती. जय हिंद, जय भारत, जय गोवा.